मंदिरात आनंदान भितो सोडूया. दिसो आयचो आमचे पूर्वेचो नवें गीत रोचून गावया. सोर आमचे ताळे एकठांय करून संतोषान उल्हास सोडया. कुशीन भरून आमची काळजां देवाक गोडवीक महिमा निरंतरी दिवया. Alleluia, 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 Alleluia. मोगाळ बाबा भयणानो, तुमकां सगळ्यांक ह्या मिसाच्या बलिदानान माये मोगाचो येवकार. आनी हे मिसाचें बलिदान सुरू करता आसतना देवाचे आसने आमचे मदें मागुया. त्रिएक देवाची बेसावां ह्या दिसाचेर मागुया आनी भावार्थान उच्चारुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं. मोगाळ बाबा भयणानो, आमी आयज भाग्योंत आंकवार मारिया रोजाराची सायबीण हिची परब आयज आमी समोरमता. आयच्या दिसा आमकां जेजू हुस्कायता आमच्या मागण्याच्या जिविताचेर नियाळ करूं. हांव क्रिस्तांव कसो, हांव जेजूचो पाटलावदार कसो म्हज्या चालत्या जिवितान मागण्याक म्हत्व दिता काय. मागणें जावन आसा आमच्या जिविताचो एक मुखेल भाग. हे मागणें जावन आसा आमकां आमच्या जिवितान देव आमच्या जिवितान कितें मागता तें सोदून काडूं. आनी आमकां काय बरें रोजाराचें मागणें इग्रोज मातेन दिलां. हें रोजाराचें मागणें जावन आसा आमकां एक हातयार वायटाचेर आमच्या ताळण्याचेर झुजूं. पूण जायते फावटी आमच्या घरांनी आमी हें रोजाराचें मागणें करूंक ना. आमच्या फामिलीन एकठांय येवन आमी तें सांगातान भावपणान करूंक ना. आमी जायते फावटी रोजार करता आसतना वाजेल्या आमी जायते फावटी रोजारांत आमचें ध्यान मन दवरूंक ना. ही आमच्या चुकीची दूख धरुया. ही आमच्या चुकीचें बोगसणें मागुया आनी सांगाती म्हणुया. हांव पातकी सोर पदवेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून, वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्योन सदांच सांकवार मारयेक सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती कर म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. सोम्या काकूत कोर, क्रिस्ता काकूत कोर, सोम्या काकूत कोर. प्रार्थुया. आयच्या मिसाची इंतेसांवां आमी मागता आल्विरा गोम्स ही आमच्या तरणाट्या पासत आयज तें आपलो जल्माचो दीस समोरमता. ताचेर देवान भरपूर आशिर्वाद घालूं म्हूण मागुया. तेच परी आमी मागता मारियानो गुदिनो ह्या आमच्या भावाच्या बरे भलायके पासत. खिरीतपणी मागुया आयज जल्माचो दीस समोरमतल्या एलोयशस डिकोस्ता
लोरेसिना डिक्रूज, ग्लेन रेवरेडो, रेहान कॉस्ता ही आमच्या भावा भयणां पासत तांचेर देवान आपली सुबाम आशिर्वाद घालूं आनी तांच्या जल्माच्या दिसा तांच्या जिवितान खुशालकाय हाडूं म्हूण देवा लागीं मागुया. आमची मागणी ह्या वेळार बापाक उबारुया. मागुया आमचे फामिली पासत जर आमच्या घरांत मागण्यांक आमी म्हत्व दिना जाल्यार. मागुया आमच्या भुरग्यां पासत जर आमची भुरगीं मागणें करिनात जाल्यार. आंकवार मारयेच्या मोजोतीन मागुया देवान ताची मोना उजवाडां. आमच्या घरान मागणें आमी म्हत्व दिवं आनी आमचो घोराबो नाजारेतच्या घोराब्या भाशेन जावं. सोर्वेस्परा तुज्या दुतान आमकां कळयलां देखून जेजू तुजो पूत मनीस जालो म्हूण आमी जाणो जाल्या. ताच्या कोश्टां आनी खुर्सा वरवीं पुनर्जिवनपणाच्या वैभवाक आमी पावच्याक आमच्या काळजांनी तुजी कृपा घाल म्हूण आमी मागता. आमच्या सोमया तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. धर्मदुताच्या इतिहासावेलें वाचप. जैतुनाच्या दोंगरार शीज जेरुसल्याक परतले. एका सोनवाराचे वाटे इतलो हो दोंगर जेरुसल्याक लागीं उरता. शारांत भितर सरतच ते रावताले त्या उंचल्या कुडांत गेले. ते हे पेद्रू, जुआंव, जाकोब, आंद्रे, फिलीप, तोमे, बार्तोलोमेव, मातेव, आल्फेसाचो पूत जाकोब आनी हुर्बेवोन सिमांव आनी जाकोबाचो पूत जुदास. जेजूचे माय मारिये आनी ताच्या भावा भयणी बरोबर तशेंच येरा ओस्तोऱ्या सांगाती ते सोगले एकाच मोनान मागणें करीत आसले. देवाचें उतर हें. आतांच आमी देवाचें उतर आयकलां तर ह्या देवाच्या उतराक जापप हे पुरी जातलो. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाकणटा, म्हज्या तारका देवा सवें मुरगोडटा. सगलीं म्हणुया. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाकणटा, म्हज्या तारका देवा सवें मुरगोडटा. ताणें ल्हानवीक चाकोनीचेर दिश्ट घाली, सगल्यो पिनगां म्हाका बागी म्हणटल्यो. सोलबोलिश्टान म्हाका केलीं अजापां, पवित्र अचीत सदांच अचीत ताचें नांव. सगलीं म्हणुया. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाकणटा, म्हज्या तारका देवा सवें मुरगोडटा. आपली भक्ती कोतेल्यांताय आमचो देव पिनगेचे पिनगे काकलूक दया दाखयता. आपलो बोलिश्ट हात उबारून सर्वेस्पर काळजा मोनान घर दोतोल्याक धांवडायता. सगलीं म्हणुया. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाकणटा, म्हज्या तारका देवा सवें मुरगोडटा. पदवेदारांक सदरावेलीं शेवटिता, ल्हानविकांक तो माये मोगान वयर काडटा. बुकेल्ल्यांक दादोस कोता देण्यांनी, गिरेस्तांक जाल्यार खाली करून परतिता. सगलीं म्हणुया. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाकणटा, म्हज्या तारका देवा सवें मुरगोडटा. उगडास धरून आपल्या दयाल मोगाचो इस्रायलाक आपल्या चाकराक बालगिता. आब्रामाक आनी ताच्या धुवा पुतांक दिल्लें उतर विस्वासी देव सांबाळटा. सगलीं म्हणुया. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाकणटा, म्हज्या तारका देवा सवें मुरगोडटा. उद्गार. Sorvesporak soy, सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय.
भगवंत आंकवार मारये तूं सदोवी तूं बोव मनीस कित्याक जेजू आमचो देव प्रमाणीकपणाचो सूर्य तुजे तवन उदेन आयलो. Sorves porak soy soy. Sorves porak soy soy. Sorves porak soy soy. Sorves porak soy soy. Sorvespor तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. लुका पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. सोव्या म्हयन्यांत नाझारेत नांवाच्या गालिलियांतल्या शारांत देवान गाब्रिएल दुताक एका आंकवारी सोरशीं धाडलो. दाविदाच्या घराण्यांतल्या जुजे नांवाच्या एका दादल्या लागीं तिका लग्नाचें उतर जाल्लें. आंकवारीचें नांव मारिया आसलें आनी तिचेशी भितर वचून देवदूतान म्हळें, नोमान कुरपेन बोल्लोले, सोर्वेस्पोर तुजें सवें आसा. ही ताची उतरां आयकून ती एकदम गाबोल्ली आनी हें नोमान कसलें जाय तें चिंतूंक पडली. पूण देवदूतान तिका म्हळें, भियो नाका मारिये, देवा मुखार तूं कुरपा मेळ्ळ्या. आयक, तूं गोरबेस जातोली आनी एका पुताक चोल दितोली आनी जेजू हें नांव तुवें ताका दवरचें. तो व्हड जातलो आनी ताका परमेश्वराचो पूत म्हणटली आनी ताच्या बापाय दाविदाच्या शिंवासनार सोर्वेस्पोर देव ताका दितलो आनी तो जाकोबाच्या घराण्याचेर सासणाच्या सासणां राज चलयतलो आनी ताचें राज केन्नाच सोंपचें ना. मारयेन देवदूताक म्हळें, म्हाका दादल्या लागीं कसलोच संबोद ना म्हणटच हें कशें घडटलें? आनी देवदूतान जाप दिवन म्हळें, पवित्र आत्मो तुजेर येतलो आनी परमेश्वराची शक्ती तुजेर सावळी घालतली. ह्याच खातीर तुजे थंय जल्मतलो त्या पवित्र भुरग्याक देवाचो पूत म्हणटली. आनी पळय, तुजे सोयरे इलिझाबेथीक जाणटे पिरायेर एका पुताचो गर्भ सांबाळ्ळा आनी वाश्टी म्हणटाली ती आतां 6व्या म्हयन्यार आसा, कित्याक देवाच्यान जायना तसलें कांयच ना. तेन्ना मारयेन म्हळें, ही आसा हांव सोर्वेस्पराची चाकून, जावं म्हजें सवें तुज्या उतरा पोरमोणें. आनी देवदूत तिचे सोरशिलो कोडसरलो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वखाणी तुका क्रिस्ता. मोगाळ पयणी बाबानो, आमी जर आयचें शुभ वर्तमान वाचलें जाल्यार आमकां एक वळ मेळटा. ती जावन आसा, कित्याक देवाच्यान जायना तसलें कांयच ना. मोगाळ इश्टानो, आमच्या जिवितांत जायते फावटी वेगवेगळे प्रश्न येतात, वेगवेगळ्यो आडकोळी येतात, अडचण्यो येतात. आनी ह्या कोश्टा आडकोळी वेळार आमी जर भावार्थान देवाक उलो केलो, आमी जर भावार्थान मागण्यांतल्यान देवा लागीं आमची गरज भेटयली जाल्यार जायती आमच्या भाव भयणांनी हें अणभवलां, देव आमचें मागणें आयकता आनी देवा लागीं जायना तसलें कांयच ना. दर एक मागणें जावन आसा एक आमकां हातयार आमच्या जिवितांतल्या कोश्टा आड झुजूंक, आमच्या जिवितांत जे ताळण्यो येता ताचे आड झूज मारूंक. आनी सगळ्याहून मोगाचें मागणें जें आमकां क्रिस्तांवांक दिलां तें म्हळ्यार रोजाराचें मागणें. मोगाळ इश्टानो, आयच्या दिसा 7 ऑक्टोबर हे दीस आमी रोजाराच्या मागण्याक भेटयलोलो दीस आमी पाळटा. आनी ही परब पियूस पांचव्या ह्या पाप सायबान स्थापलेली 1570 ह्या वर्सा. ह्या दिसा कितें घडलोलें काय? लेपांतो ह्या झुजाची सुरवात जाल्ली
आनी हें झूज जावन आसलें क्रिस्ती धर्म क्रिस्ती सैनीक आनी तुर्की सैनिकां मदें आनी हें झूज खूब म्हत्वाचें आसलें कित्याक जरी हे क्रिस्ती सैनीक हें झूज हाणलेलें जाल्यार तुर्क हे सगळ्या संवसाराक आपलें राज चलोवपाचें आनी ह्या आकांताच्या वेळार ह्या पाप साहेबान आख्खे पोरजे लागीं मागलोलें की तांणी रोजार करचें आनी रोजराचें कोंत घेवन हें मागणें तांणी भेटोवचें आनी ह्या मागण्याचो फोल जावन आसलो की हे क्रिस्ती सैनीक हें झूज जिखतात आनी हाकाच लागून आयचो दीस आमी जोयताचो दीस म्हूण पाळटात म्हाका दिसता आयच्या दिसा आमी आमच्या जिविताचेर नियाळ करुया आमकां देवान जायती मागणी दिल्या आनी एक मागणें जें आमी घरांत सदांच करूंक गरजेचें तें म्हळ्यार रोजाराचें मागणें आमच्या खालत्या जिवितान आमी नियाळ करुया आमच्या घरांत आमी रोजराचें मागणें कोत्ता काय रोजाराचें कोंत आमच्या घरांत आसा तें आमी लास्ट केन्ना पळयलें तें घेवन आमी आमच्या फामिली सांगाता केन्ना मागणें केलें कित्याक हें मागणें जावन आसा आमकां हातयार केन्ना तुका कोश्ट येतात केन्ना तुज्या जिवितान आडकोळ येतात केन्ना तुज्या जिवितान निराशाय येता तेन्ना आमी हें मागणें घेवन आमची गरज देवा मुखार दवरली जाल्यार देव आमची गरज जरूर आयकतलो अशें म्हणटात की जो कोण रोजाराचें मागणें कोत्ता तो पातकान जियेना तुज्या जिवितान जर तूं हें मागणें करीत रावलोय जाल्यार तुज्या जिवितान पवित्रताय भितर सोदता आनी हेंच करूंक आमकां आयज इग्रोज मात हुस्कायता तर आयज जेन्ना आमी ह्या मिसा बलिदानांत वांटो घेता रोजाराच्या मागण्याचो म्हत्व आमच्या जिवितान आमी अणभवुया दर एका दिसा आमच्या फामिली सांगाता हें रोजाराचें मागणें आमी करुया आनी हें कोत्ता आसतना आमची गरजूच न्हय पूण आमचे दिनवासूय बापाक उबारुया जायते फावटी मागणें जाता आमकां सोयक आमची गरज देवाक उबारूंक पूण जायते फावटी जेन्ना आमकां देव कितें बरें दिता ताका आमी दिनवासूंक फाटीं रावता तो जेन्ना आमी ह्या मिसा बलिदानांत वांटो घेता आनी हो ओयतुंबराचो म्हयनो आमी रोजाराच्या मागण्यांक भेटयला दर एका दिसा आमच्या फामिलीन आमी रोजार करुया ह्या दिसांनी आमकां सोयग आसा वेळ आसा फामिली सांगाता रोजार करूं ताचो फायदो काडुया हेंच करूंक आमकां कृपा आनी बळ ह्या मिसा बलिदानांत मागुया भक्तीचे भांगर करून शोकताय तूं एकाच उतरान माती धूल आमचे जिणेर भांगर कर पवित्र आत्म्या दोयाल बापा भक्तीपणान किरकोळ ओलक्या जिविताचे तुका वोगता आमचे वरदान तुका वोगता आमचे वरदान तुजो पुजीवन जेजू ओ मोलीत भांगर आमची जीण बदलून आतां जेजूचे जिवीत जावचे दोयाल बापा भक्तीपणान किरकोळ ओलक्या जिविताचे तुका वोगता आमचे वरदान तुका वोगता आमचे वरदान
म्हज्या भावा भयणांनो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आख्खे पवित्र सभेच्या दावाक सर्वेस्पर मानून घेवं. बापा, आंकवार मारयेच्या हातांनी ही आमची देणी तुका आमी भेटोवंक दिता आनी तिच्या आदारान तुझ्या एकल्याच पुताच्या जिविताचे गूट नियाळून आमचें जिवीत बदलून जेजूच्या जिविता सारकें तुका मानता तसलें जावं म्हूण मागता. त्याच क्रिस्ता आमच्या सोमिया वरवीं आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी सर्वेस्परांत उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, तुझ्या भक्ताच्या वैभवा खातीर तूं अजापवंत म्हूण ओळखून आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. भाग्योंत आंकवार मारयेचो भोगतीन आमी आज उगडास करता आनी तिच्या दिनवासणेचें गीत गावन तुजी कोणवाळाय आमी वाखाणटा. शेकांचेक पृथ्वेचेर कितली वर्ती तुजी विजमिता. सोरकाळी मनशाताय कितली अप्रिमीत तुजी दोयाळाय. तुजे ल्हानवीक चाकोन्नीचेर काकलुतीन तुवें नदर घाली आनी असो सोडवणदार मनशा कुळाचो तुजो पूत जेजू क्रिस्त आमचो सोमी तिचे वरवीं आमकां फावो जालो. ताचे उदेशी देवदूतांचो दोलबार संतोशान तुका वाखाणटा स्वर्गार. तांचे वाखाणणेक आमचे ताळे मेळोवन आनंदांत आमी तुमची स्तुती गायता. पवित्र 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 दोलबाराचो सर्वेस्पर तूं. स्वर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुका सोय सोय. सर्वेस्पराची नावी येता ताका सोय. उत्सर्गी तुका सोय सोय. मोगालिश्तानो, हो पवित्र वेळ. ह्या वेळार जेजू ह्या आल्तारार येता. जेन्ना याज्ञीक हो उंडो आनी सोरो बापाक उबारतलो, आमची मागणी बापाक उबारुया. खिरीतपणी मागुया, आमच्या घरांत मागण्याचें वातावरण जावं. ह्या दिसांनी आमकां जायतो वेळ आसा, पूण जायते फावटी आमी मागण्यांत वेळ सारोना. तर ह्या ओयतुंबराच्या म्हयन्यांत हें रोजाराचें मागणें तरी आमी सांगातान एक फामील कशी करूं. आमकां मागण्याचो मोग देवान आमच्या काळजान पेटोवं म्हूण ह्या वेळार मागुया. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूंच सगल्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगोत. आपलेच खोशेन कोश्ट मरण सोंसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड. तुमचे पासत समोरपुंची. तेच पोरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्या आनी सासणी कोराराचें हें रोगोत. पातकाचें बोगसणें मेलशाक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशां पासत तें वारोवतलें.
हे मोच्या उगडासा खोरात. भावार्थाचो कूट पोरगोटुया. तुझ्या खुर्सा आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली सोम्या. संवसाराच्या सोडवणदारा आमची सोडवण कर. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतोल्या आमा सोमेस्ता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सोर्बेस्परा, आख्खे पृथ्वेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गां बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बोरवासो धरून मेल्यान त्या आमच्या भावा भयणाची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पोरजोलीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाची माये सांगाती, बागयोन जुजे तिचो बोर निर्मळ पोती, बागयोन दोन दुतां आनी सोर्फ काळी तुका मानवल्या त्या सगल्या भोगतां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावोंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा, सोर्वोंदोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना. आमेन. मोगालिश्टानो, मागण्याचो खेरीत हेतू म्हळ्यार देवाचें राज आमी दिसपोटी सोदूं, ताची खोशी आमच्या जिवितान पळोवंक. आनी हें कोत्तेलें जाल्यार आमी मागण्यांत वेळ सारूंक जाय. आयच्या दिसा जेन्ना आमी रोजाराच्या मागण्याक म्हत्व दितात, आमच्या जिवितान मागण्याचो फोळ, मागणें आमच्या जिवितान मागण्याचो मोग वाडूंक म्हूण आमच्या बापा ह्या प्रार्थनांतल्यान बापाक आमची गरज ही उबारुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्ताय आमकां दी. सोर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर फाकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटी, पदवी आनी मोहिमा तुजीच सासणाच्या सासना. सोमिया जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या दोन दुतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाचेर न्हय, पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खोशे पोरमाणें तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटांत सांबाळ, जो जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासना. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाची शेळये संवसाराचे पाप काडलेले आमची काकूत कर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडलेले आमची काकूत कर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडलेले आमकां शांती दी.
हो जावन आसा जिवोन जेजू जाणें दर एक दीस मागण्यान बापा थंय सोंबून जोडूंक सारलो आनी मागण्यान न्हूच फकत आपली गरज पूण जी बेसांवां देवान जिवितान ओतलेली ताका दिनवासलो ताच्या जेवणाक आपयल्यान ती आमी सोगलीं सुभागी सोमिया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. देवा आमच्या प्रितीच्या बापा ह्या पवित्र संस्कारांत तुज्या पुताचें मरण आमी आनी पुनर्जीवनपण संतोश भरीत काळजान आमी परगोडटा हे आमचे सोडवणेचे गूट हांगा भोगतीन समोरुंबून आनी ते आंकवार मारयेचे गुलाब माळेंत भोगतीन नियाळून ह्या संवसारांत जेजू ताच्या संतोषांनी आनी कोश्टांनी आमी एकवटूं आनी मेल्या उपरांत ताच्या वैभवांत वांटो घेवंक पावूं क्रिस्ता आमच्या सोमिया वरवीं आमीन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं आनी सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर सोमेस्तांचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताची शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे